मांद्रेच्या सरपंचान एका तेंपार कथीत बेकायदेशीर बांदकामाच्या विरोधात धडक मोहीम सुरू केल्ली. पूण एक पंच वांगडी वेचून आयल्या बरोबर जेन्ना सगळ्यात आदी CRZ वाठारांतल्या गरिबांच्या घराक राखण दितलो म्हूण सांगता तेन्ना ती अप्रुपाची गजाल जावन रावता. हरमल पंचायतीचे पोटवेंचणुकेंत प्रजय फर्नांडीस 180 मताधिक्यान वेचून आयलो आनी त्या उपरांत ताणें आपलो हावेस उक्तायलो. आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर हरमलकारांनी सहकार्य दिवचो असो उलो ताणें मारलो. प्रजय फर्नांडिसान ह्या जैता उपरांत मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकारांची शिश्टाचार भेट घेतली. सगळ्यांक पयलें म्हटल्यार डॅडीचो उडास करून आनी आमचे सगळे जाणटे वाड्या वयले मेल्यात पुर्वज तांचो उडास करून देवाक आर्गां दिता. ताणें ती आमकां जैत दिल्या. तशेंच जीतभाई आमचो आमदार तोय म्हाका लागून खूब वावुरलो आनी ताकाय हांव चडांत चड काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. हे आमचे भाव वाडेकारांक सगळ्यांक आमचे गिरकार जावं नानुस्कार वाड्या वयले केपकार वाड्या वयले सगळ्यांक आमी सगळे एकूच तांकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू एवरीबडी. थँक्यू एवरीबडी. तुमी जाणा ते आमचो ह्यो मेन म्हणजे पॉयंट हें इलेक्शन पर्सनल न्हू. हांव फिलपा हो प्रोजेक्ट जिखोंक ना. वाडो आमचो जिखला. पयलो असेल 93% लोक भायर सरलो आनी येवंकूच जायनालो. हातून ना हॉस्पिटलांत बेड ना आनी थोडे भायर तेच येवंक ना नाल्यार घरान घर एकान एक येयला. आमचो इश्यू आतां 2 वर्सां जालीं. हो इश्यू CRZाचो इश्यू आमचो चालूच आहलो आनी आमच्या आज इतली आमचे आतां प्रॉब्लम जाला. आमची थोड्यांची केशी CRZान चालू आहात. DOP नात. थोड्यांची केशी इवन एनजीटीक पावल्यात. आनी कालूच आमकां एकल्याचे आमचे कोणाचे कितें तरी न्यूज येयल्या साहेबान तेगे घर वाटावचें इतलें म्हणें. पूण हो आमचे आतां इश्यू तेका लागून येयल्लो. त्या मनशाक लागून जो आदी सरपंच जालो भोंवडें पडटा तेका लागून आमचो क्रिएट जाल्लो. कित्याक तेका खबर ना ताणें कितें केलें तें कोर्टाक व्हरोन एक कितें तरी फायल दिली आनी ताणें इलिगल म्हणून सांगलें की ऑन वॉट बेसीस ही सेड इलिगल वी डोंट नो. आमची रेजिडेन्शियल घरां आमी रावता ती घरां की आमची व्हडली 5 स्टार हॉटेलां ना आमची बारीक बारीक घरां त्या घरांक इलिगल म्हणून ताणें आतां कितें तरी आमकां कोर्टाक वयचें पडटा. 2 केशी करता. DOPन वयता CRZान वयता. आमचे चडशे फिशरमॅन व्हडले टेपर आहले फिशरमॅन बाबडे वयतात दर्याचेर काम करतात 500 रुपया 1000 रुपया जोडटात ते हाडटात आनी केशींक मोडटात. तेच जाणांक कितें म्हयन्याक 12,000 10,000 केशींक एडवोकेटांक दिवचें पडटा पणजेन तांकां. सो कितें तरी आमकां आमच्या जज साहेबान हायकोर्टान कितें तरी आमकां कितें तरी आमचे चुरचुरे पोवचे आनी आमकां मातशें रिलीफ दिवचो.